न्यूज रूम बुलेटिनाक सुरुवात करता। दर दिसा आम्ही तुमका हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेऊन येतात। न्यूज रूमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले। आली एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा। आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया। पुलिसांनी अटक केली। 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त चलयल्या। सरकारान हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धन्यान केल्या। पर्यटनाच्या दृश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा। पणजे स्मार्ट सिटीचें काम परत एकदा सुरू जाल्लें आसा। पुलीस तैनात करचो अशेंय तांचे थाराव पास जाल्ले आसा। गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना। आयज मंत्रालयान एक बुकाचें उक्तावण जालें। ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आणि आमची घटमूट बाजू आसा। सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा। आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच एंकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात। दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरू नका। पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतकाच्या ह्या न्यूज रूम अपडेटान तुमकां येवकार। सध्या गोंयांत वेगवेगळे मुद्दे जे आसा ते खतखतत आसा। पर्यावरणीय आसूं, धार्मीक आसूं, राजकारण तापत आसा। तातूंत लोकांच्यो भावनाय आतां तेंगशेर पाविल्ल्यो आसा। तुमकां हे सगळे विशय खबरूच आसतले, पण आयज सध्या गोंयांत कितें चालू आसा, आमच्या सब एडिटरांनी आयज कितें बातमी केला हे गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या मुखार हाडपा खातीर आमी या आमच्या डेस्का कडेन आनी विचारूया आयज खंयची बातमी आमच्या डेस्कान केला। सगळ्यान पयलीं या ऐश्वर्या कडेन। आयची जी बातमी की जो कालच्यान जो इश्यू सुरू आहा तो म्हणजे परवरी उड्डाण पुला लागून थंयचो जो वड आहा तो हुमटयलो। तसोच थंयसरचें देवूळ आहा खापरेश्वराचें तें काडलें। ताका लागून बरोच बोवाळ जालो। त्या थळावे ते समाज वावुरपी आनी विरोधी पक्ष आशिल्ले थंयसर तेंच्यांनी कडक भुमिका ही तेंच्यांनी विरोध केलो आनी ते कशेंच जावपाक दिवंक ना आदले दीस। मात आयज सकाळी फांतोडे सुमार 3 ते 3.5 वरांच्या ही जी खापरेश्वर देवाची जी मुर्ती आशिल्ली ती काडली। तशें ते देवूळ आशिल्लें ते लेगीत मोडले। हे जे मोडपा जो उड्डाण पुलाचो जो प्रकल्प आसलो तो सुमार 2019 वर्सान त्या प्रकल्पाक मान्यताय दिलेली अशी थंयसरलो जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेणें सांगलें। आनी उपरांत ही जो थंयसरली जी मुर्ती काडून ताका आतां गिरी एक कॉन्ट्रॅक्टर गिरी थंयसर जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेज्या घरा वयलेली आसा। तसोच जो वड आसा वडाचे ताका सुकूर हांगा थंयसर स्थलांतरीत करतले अशी म्हायती मेळ्ळा। हेजेरूच थंयसरलो थंयसरलो आमदार तशेंच मंत्री रोहन खंवटे हांणी उलोवप केला की ह्या बाबतीन आपल्याक कांयच उलोवपाचें ना। जे विरोधी पक्ष आहा ते राजकारण करता आनी हेजेर आपल्याक कांय उलोवपाचें ना। जेन्ना आपूण सत्ताधारी पक्षान नाशिल्लो तेन्नाय ह्या इश्यू कडल्यान आपल्याक पयस दवरिल्लो। जे आतां आवाज करता तेंच्यांनी आनी आतां सत्ताधारी पक्षान आसून लेगीत हो जो प्रश्न आसा तो आपल्या कडेन घेवन येवंक ना, ह्या कोणीच आपल्याक सांगना। सो आपूण हेजेर कांयच उलोवपाक सोदिना अशें तेणें सांगलें। ही जी बातमी आहा ती तुमी सेंट पिमला बुलेटिनाक पळयात। ह्यो आतां परवरे जो उड्डाण पुला खातीर खापरेश्वर देवळाचे देवाक घालेलो त्याच बरोबर आतां जे वडाचें झाड कापप आसा जेन्ना मंत्री रोहन खंवटेक जेन्ना लोकांनी जाप विचारली तो म्हणटा 2019 जेन्ना आपूण आमदार नाशिल्लो तेन्नाच हाचेर सगळे जे आतां बोवाळ करता तेंच्यांनीच हाचेर सायन केलेली आसा आनी त्या वेळार खंय आमदाराचो हस्तक्षेप नाशिल्लो ही केंद्रांतल्यान ऑर्डर आयिल्ली आसा अशें थंय सद्या जें प्रकरण आसा तुमकां खबरूच आसा कालच्यान हें चालू आसा। मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान खंय तरी ताका स्टॉप ऑर्डर दिल्ली मात सांगिनासतना रातचे 4 सुमार खंय डकेरी केल्ल्या भशेन एक डाकवान भशेन खंय ते सगळे हे सरकाराचें काम चालू आसा अशें म्हणून आपाचे मुखेली अमित पालेकरान सुद्दां आरोप केलेलो आसा। तो भावूक जालो, प्रेस कॉन्फरन्सान तो रडलो सुद्दां आनी खूब लोकांच्यो भावनाय दुखावलेल्यो आसा। तर ही बातमी आनी हेचो निकश कितें आसा तो तुमी पळयात। आमी तुमकां गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळ्यो अपडेट्स दीत रावतले। सद्या मुखार या आनी दिप्ती कडल्यान जाणून घेवया खंयची फुडली बातमी आसा। सगळ्यांचो आवडीचो फळांचो राजा जो आसा आंबो तेजो सीजन आतां सुरू जाल्लो आसा। तर गोंयचे जे मानकुराद आंबो आसा तो बाजारांत पाविल्लो आसा। मात ह्या जर मानकुराद आंब्याचे दर जर हांवें तुमकां सांगले तर तुमच्या जिवेची रूच जी आसा ती खंयचे खंय ना जातली। त्या भायर
हांवें दर तुमकां सांगिना तुमी हो स्पेशल रिपोर्ट पळयात. त्या भायर ह्या मानकुराद आंब्यां सयत जे बाकीचे सिजनल फ्रुट्स आसात ती लेगीत बाजारात आयिल्ली आसा. सो हांचे दर सांगपी एक स्पेशल रिपोर्ट आमी केल्लो आसा. तशेंच आनी एक म्हत्वाची अपडेट म्हळ्यार मडकय आंब्रेखण जो बांद आसा तो बांद फुटिल्ल्या कारणान शेतकारांचे पिकावळ जाणी जी लागवड केल्ली ताचे बरेच लुकसाण जाल्लें आसा. सुमार 35 ते 40 शेतकार ह्या बांदाच्या कुशीक जे आसा ते लागवड करताले. देखून आतां जो मातयेचो बांद आशिल्लो ताचे वाट्याक कॉन्क्रिटीचो बांदचो अशी तांची मागणी आसा. होय सविस्तर तुमकां बातमी जी आसा ती गोमंतक टुडे बुलेटिनांत पळोवपाक मेळटली. तर दिप्तीन सांगिल्ली एक आंब्याची बातमी, दुसरी बानाची बातमी. ही मुजरत तुमी पळया गोमंतक टुडे बुलेटिनांत. फुडें या ऐश्वर्या कडेन. सध्या तुम्ही जाणत असले गोंयान दिसान दीस अपघात हे जायत असता. तशेंच आयच्या दिसा कुंकळे वाठारांत हिट एंड रन अपघातात एकल्या 32 वर्साच्या तरणाट्याक आपलो जीव वगडावचो पडलो. रस्त्यान चलून वतना ताचेर गाडयेन धपको दिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा. तशेंच आनी एक हिट एंड रन प्रकरण जालां तें म्हणल्यार धुळेर म्हापशे वाठारांत थंय एका पुलिसेचे बसीन एका टू व्हिलर चालकाक धक्को दिल्ल्यान ती टू व्हिलर चलोवपी बायल आनी तिचो 4 वर्साचो भुरगो जखमी जाल्ले आसा. हाची सविस्तर बातमी तुमकां 7 वरांचेर पळोवंक मेळटली. सध्या गोंयांत फक्त पणजेच न्हू जाल्यार पुराय गोंयांत जळी स्थळी काश्टी पाताळी रस्ते जे आसा ते खणून दवरिल्ले आसा. ताका लागून फास्ट स्पिडीन जेन्ना गाडी चलयता तेन्ना अपघात जावपाची शक्यता आसता. तुमकां खबरूच आसा वेगवेगळे कडेन रस्त्याची बांदकामां चालू आशिल्ल्या कारणान हे रस्ते फोडिल्ल्यान योग्य ती उपाय येवजण घेवन स्वताची जतनाय घेवन गाडी चलोवप गरजेचें आसा. ताका लागून तुमी तुमच्या येरादारी करते वेळेर स्वताची जतनाय घेया. गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या न्यूजां खातीर अपडेट रावा आनी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. कॅमेरामॅन हर्ष नळेकरा सयत हांव गौरीश बामणकर. न्यूज रूम बुलेटिनांक सुरवात करता. दर दिसा आमी तुमकां हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेवन येतात. न्यूज रुमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले. आनी एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा. आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया. पुलिसांनी अटक केली. 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. सरकारान हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धन्यान केल्या. पर्यटनाच्या दृश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा. पणजे स्मार्ट सिटीचें काम परत एकदा सुरू जाल्लें आसा. पुलीस तैनात करचो अशेंय तांचे थाराव पास जाल्ले आसा. गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना. आयज मंत्रालयान एक बुकाचें उक्तावण जालें. ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आनी आमची घटमूट बाजू आसा. सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच एंकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनांक पळयात. दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरूं नाका. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.